चलयता ताचेर हात सगळेच मोगाचे बरजोलानूच वाट सर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता सोमेसांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती जमयता बरजोलानूच वाट सर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता सोमेसांक लागीं आपयता आपणाचे भोवती जमयता बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्य असो तुमचे सगळे आसूं फेलिसियो ह्या बाबाची यात्रा ह्या संवसारांतली कालच्या दिसा संपली देवान ताचो उगडास करून ताका आपयलो आयज ह्या वेळार हे सुवातेर आमचो निमणो आदेवस करूंक ह्या बाबाक आमी आजीस जाल्या ताच्या जिविताच्या देण्या पासत दोनया देवाक आमी आर्गां दिता दिनवासता आनी वाकणटा हे लांबदीक जिवीत देवान ताका फावो केल्ल्या पासत आनी ताच्या बऱ्या जिविता पासत दोनया देवाक आमी दिनवासता एक बरो गोरकार एक बरो बापूय एक बरो शापाय एक बरो शेजारी कसो तो वावुरलो सगळ्या सगळे आपलें बरेपण ताणें वांटलें ताचो देवाचो मोग ताचें सगळें खूब आसलो आनी केन्नाय ताचे लागीं विचारीत जाल्यार अशें म्हणटालो कसो आसाय हांव फॉर्त आसा जरी तो देवान म्हाका भलायकी दिली केन्नाच इगो सोडचो ना ही ताची उतरां आनी ह्याच भावार्थान तो जियेलो आयज ह्याच भावार्थान तो मेला आनी ह्याच भावार्थान तो पुनर्जीवन जातलो म्हूण आमकां सगल्यांक खात्री आसा कितें भशेन ताका सासणाचें सूख मागतना ताच्या सगल्या घरच्यांक अदीक करून 6 भुरग्यांक 5 धुवो 1 पूत ताका 9 नात्रां ताका सगल्यांक देवान अदीक बुजवण घोटाय दिवंक आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत आमी बरें करूंक ह्या मिसान आमी सगलीं भावार्थान मागुया बाबा भणीनो चुकतात आमी मनीस कशे आमी osoक्त ह्या वेळार देवाचे काकलुतीक उलो मारुया हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन मोहिमा देवाक उत्सर्गी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिनवासताव तुज्या थोर वैभवा पासत
आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शिरी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती, देवा बापाचे मोहिमेन, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जिव्या देवा आमच्या बापा, मनशाचे विकोटायेच्यो मांडण्यो तुजे जानवायची येवजण फिसकुटावंक शकनात. देखून जेन्ना जुदेवानी तुज्या पुताक जिविताच्या गोडनाराक कुर्सार मारलो, तेन्ना तुवें ताका अगणीत पदवेन आमचे खातीर नव्यान जिवन केलोय. जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवणपणांत उगडापी केल्ली तुजी जानवाय, पदवी आनी मोग आमी वाखाणटाव. आमच्या काळार हिशोब नासलोल्या मनशांक तुवें केल्ले सोडवणीची अजून खबर मेळूंक ना. तर तांकां सगल्यांक तुजे येवजणेचें शिवर्तमान तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं पावय म्हूण मागतना फेलिसियो आमच्या भावाक सासणाच्या सुखाक पावय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जिविताच्या फुडाऱ्याक तुमी जिवेशी मारलो, पूण देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रून पोरजेक म्हणलें, तुमी जेजूक परदान केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक दिवंक थारायलें. तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजाच्या देवान हे जेजूक आपल्या सेवकाक मबिवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मीक आसलो, तरी देवान ताका मरणांतलो परजोळीत केलो आनी हाचे आमी गोवाय. पूण हांव जाणां भाव भयणानो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां. आपल्या अभिशेक्तान कोश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळे प्रवाद्यांनी वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शांती पावयलें. म्हणटच जिवीत बदलून तुमी देवा सोरशीं परतून येयात. हे पोरी तुमची पातकां भोगसतलीं. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावनी. तुजे मुखामळाचो परसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. परतून म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो परसोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. हांव उलो मारता त्या वेळार म्हाका जाप दी. नितायाच्या देवा, आकांताक सावन तूं म्हाका सोडय. काकूत कर, म्हजें मागणें आयकून घे. जबाब. तुजे मुखामळाची परस आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोखडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा म्हाका हुस्क्यावें थीर कोत्ताय. जबाब. तुज्या मुकुटाचो परजोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. दुसरें वाचप. भाग्यवंत जुवांच्या पयले चिटेवेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भाव भयणीनो, भुरग्यांनो, तुमी पातो करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो म्हूण आमकां एकलो शारोती आसा. तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता ती बोली. आमचीच न्हय, बोगोर आख्या संवसाराची. जोर तर
आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव हे खुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. हय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत पूण ताच्यो आज्ञा पालिना जायत जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना, पूण जो कोण ताच्या उतराक पालो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया. Soy spora, soy sorbe spora, soy, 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 soy. Soy sorbe spora, soy sorbe spora, soy, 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 soy. Utor moja devace, calzar colțul dovordat. Por moja dziwacie, papa continu bata. Soy sorbe spora, soy sorbe spora, soy, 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 soy. Soy sorbe spora, soy sorbe spora, soy, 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 soy. Sorveți por तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Uima तुका सोव्या. एमासांतावन आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे जेजूक वळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकत उबो जालो. ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनीक भियोन आपूण पळयतात तें भूत म्हूण ती सुजमली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उपरासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तर हांवूच तो. सांसपून पळयात, म्हाका हाड मांस आसा म्हूण तुमी देखतात, तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार ती तरूय दुबावताली आनी इतली थोटाकली देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावूंक आसा? आनी ताणें ताका भाजलेली मासळूचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे उजीर केलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोइजेसाची समूट, प्रवादी आनी स्तोत्रां हातूंत म्हजे विशीं जें बरयलोलें आसा तितलें खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां सुजमूंक ताणें तांची मोत उक्त केली आनी तांकां म्हणलें, बरयलोलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश्ट मरण सोंसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसालेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकाचें बोगसणें सगळ्या परजांक परगटूंक जावंक जाय. तुमी हाचे गवाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakari tuka Krista. प्रितीच्या भयणी भावांनो, एक राजा आसलो आनी त्या राजाच्या राज आंगणांत खूब व्हडलें आंगवण आसलें. आनी त्या आंगणांत एक माली वावुरतालो. आनी जेन्ना हो माली त्या आंगणांत वावुरतालो, बेस बरे भाशेन आपलो वावर तो करतालो. ताच्या आंगणांत गार्डनांत ताणें जायते तरेचीं फुलां लायलेलीं. आनी त्या फुलां मदलें एक फूल, एक गुलाबाचें फूल जें सगल्यांचे नदरेक वेतालें. इश्टानो, एक दीस जेन्ना हो माली आपलो वावर करून गेल्या उपरांत एका दिसा दुसऱ्या दिसा आयल्या उपरांत जें फूल सगल्यांचे नदरेक वेतालें, ज्या फुलाचो तो माली बरे भाशेन परामोस करतालो, ताका खूब व्हडवीक आनी अभिमान त्या फुलाक पळयल्यार भोगतालो.
ते दुसऱ्या दिसा अकस्मात फूल नाच जालें. जेन्ना हें फूल ना जालें, होमाली एकदम रागाबरीत जालो. कोणें वेलें, कित्याक वेलें, कोणाक ह्याच फुलाची गरज पडली, असल्या उतरांनी शेणूंक लागलो. तेन्ना कोणें तरी राजान काडलां, ताच्या कानार फुडायलें. जेन्ना राजा ते वाटेन वेतालो, ताणें राजाक म्हणलें, सायबा, हेंच फूल तुवें कित्याक काडलें? आनी रागाबरीत जालो हें पळोवन राजान म्हणलें, आंगण म्हजें, राज म्हजें, तूंय म्हजो, हें फुलूय म्हजें. जर जें फूल म्हाका बरें दिसता तें म्हज्यान काडूंक जायना. भयणी भावनो, मरण देवाचें आपोणें, जिवीत देवाचें देणें. आयज आमच्या भाव फॅलिक्साक त्या मरणाक लागून आमी दुखी जाल्या. देवान जेन्ना कोणूय आमचे मदलो बरो मनीस, बाग्योत मनीस, उमेद हाडटलो मनीस ना जाता, तेन्ना आमी खूब दुखी जाता. पूण देवान जे मनशाक आपणाक जाय ताका संवसारांत धाडलो, आनी जेन्ना देवाक जाय, देवाक गरज आसता, तो मनीस देवान आपणासरशी आपोवन गेलो जाल्यार आमी चड शीण करपाची गरज जावची न्हय. भयणी भावनो, आयज आमच्या भावाक लागून आमी दुखेस्त जाल्या. आनी कांयच्या सेवा धर्मांत आमकां जेजू उतरां म्हणटा, शांती तुमकां. जेन्ना तो थंयसर आसलेलो, तांचे मदें उबो जावलेलो, ती सगळीं भियेलीं. जेजू म्हणटा, भियेनाका. भयणी भावनो, जेजू शांतीचो फोलेर जालो. दुसऱ्याच्या जिवितांत घोटाय दितली ताची उतरां जालीं. आयज आमच्या भावाच्या मरणा उद्देशी आमी दुखेस्त जाल्या. खऱ्यांनीच दुसऱ्याच्या जिवितांत घोटाय दितलो मनीस तो. जेन्ना हांव हे इगोर्जेंत साकून म्हापशेचे इगोर्जेंत ट्रान्सफर जालो, तो म्हाका मेळोंक आयलो आनी उलयता आसतना म्हणोंक लागलो, फादर, भियेनाका, हांव लागींच आसां. कितेंय तुका गरज आसल्यार फकत एक म्हाका फोन मार, आपूण धांवून तुजेशी येतलो. भियेनाका, आपूण आसोसर भियेनाका. भयणी भावांनो, जेन्ना हांव तांकां भेटूंक वेतालो तेन्ना ताची उतरां जातालीं शांती समाधानाची उतरां. घुसपट ताच्यान पळोवंक जायना आसली. गोडटा ते भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितांत हांसो हाडूंक तो वावुरतालो, हाची तूं मिंगोवाय. जेन्ना दोग तेग थंयसर आसात, तो दुसऱ्याक कितें करून हांसोवंक जाय, दुसऱ्याच्या तोंडार कशे भाशेन हांसो हाडूंक जाय, हें ताका खबर आसली. भयणी भावांनो, खऱ्यांनीच देवाचे भक्तीचो तो मनीस. हांव पळयतां आनी हांव जाणा ते भाशेन चुकोय नासतना मिसाक तो वांटो घे. आनी फादर सांगताले भाशेन आपूण आपूण केन्नाच आपल्या जिवितांत दुखेस्त आसा दुसऱ्यांक दाखयनासलो, पूण घोडटा ते भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक तो वावुरलो. आयज ताच्या मरणाक लागून आमी दुखेत जाल्या. खऱ्यांनीच बरें फूल जेन्ना देव काडून व्हरता, खऱ्यांनीच आमकां दूख भोगता. पूण देवाक जाय तें आमकां मेळना. आयज आमच्या भावा पासत आमी दुखेस्त जाल्या. ताचे पासत मागूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. तो ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिन वाचुया. एक बरो पूत कसो, एक बरो घरकार कसो, एक बरो बापूय कसो, एक बरो शेपाय कसो आपल्या जिवितांत तो वावुरलो दुसऱ्यांक शांती हाडूंक, दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक, देवा सवें आनी पवित्र सवे सवें आपली जबाबदारी पाळूंक. तर ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिन वाचुया. आनीक आयज जेन्ना ताका आमचो निमणो आदिवस करूंक हांगासर एकठांय जाल्या, देवान ताका सासणाचो विसव फावो करूंक मागुया. मनीस आमी चुकतात, आमी दुबाव विरीत तोय चुकला जातलो. तो देवान ताच्या वायट कोन्याचेर आपली नदर घालिना जावंक, पूण विसर घालूंक बऱ्या कोन्याचेर ताच्या बऱ्या कोन्याचेर आपली दिश्ट घालूंक तासनाचो निवास ताका फावो करूंक ताचे पासत मागतना ताची दुखेस्त फामिलीक, ताच्या भुरग्यांक, ताच्या नातरांक हें मरण क्रिस्ती मनान ताणी सोसूंक, ताणी घेवंक हे परी आमी सगळ्यांनी जी आमी आजून ह्या संवसारांत जियेता, ताणी देवाची, आमच्या भावाची देख घेवंक, दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक, दुसऱ्याच्या जिवितांत घोटाय दिवंक, दुसऱ्यांक आदार दिवंक हे परी खरी क्रिस्ती भावार्थी कशी आमी दिसा दिसपटी भार घेवन वावरूंक मागतना
आमच्या भावाक आदिवस करुया आनी ताका सासनाचो निवास मागून ताच्या दुखेस फामिलीक देवान फावो ती बुजवण दिवंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ ह्या सेवा धर्मांत मागुया. सगलीं उबी रावया आनी बरोबर भावार्थाची उच्चारणी करून म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी संभावलो, आंकवार मरेत थंय जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, दुरितांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी देवा मुखार ह्या वेळार आमी घालुया. आमचे जोण एकल्याचे कोश्ट निर्फोल न्हय, पूण तातून आमचे सोडवणेची वाट आमकां उक्ती जाता. हें सोत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेक धिरादीकपणान शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोश्ट आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारेन वागूंक आनी पोरजेक न्हय कोश्टांची पूण स्वतंत्रतायेच्या जिविताचो अणभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान आपल्या जिवितांतले ओगूण वळखून घेवन तांतले मेकळे जावन पुनर्जीवनपणाचे ते जिवे नमुने जावंक आमी तांकां बापाचे बोल मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सोंपलेल्या भावा फेलिक्सा पासत मागता. ताच्या आत्म्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्गींच्या मोगाळ बापा, भावार्थान केल्ली मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान. ह्या मागण्या वरवीं आमी सगलीं तुज्या मोगांत एकठांय जावंक आनी आमच्या बाबाक सासणाचें सूख फावो जावंक आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भुणीनोय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना खाली मोहिमेक
आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव दयाळ बापा, संवसाराच्या सगळ्या पातकांचें तुका फारीकपण आनी मनशांक भोगसणें दिवच्याक जेजूच्या मरणाची गरज आसली आनी सोमेस्तांक तुजें देवीक जिवीत फावो जावच्याक तो पुनर्जीवन जावंक जाय आसलो. ही तुजी मोगाची येवजण ओळखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान दिनवाशी काळजान आमी तुका समर्पिताव आनी आमच्या काळाच्या सोमेस मनशांक तें फायद्याचें जावं म्हूण मागताव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सव्या आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल डोलबार निरंतरी गायताच तुजे मुखार. Povid, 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 dolbaranzo, सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, करोस्त पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोखतेची काल्स, नव्या आनी ससनी कोराराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartazo good for good to you. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संसाराच्या
सोडवोन कोर. बाप्पा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मागान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा फॅलिक्साची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलो. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा कुवारमारी देवाची माई सांगाती भाग्योन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमची यात्रा ह्या संवसारांतली थोडीच बरदरीतोर ही यात्रा देवाक मानता तशी केली जाल्यार सासणाचे यात्रेन देवा सोरशी आमी पावता. हें देणें ह्या आमच्या बाबाक फेलिक्साक फावो करूंक आनी आमकांय सगल्यांक हे यात्रेन आमी तयार आसूंक आमकां जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रोगता वरवीं सगल्या म्हज्या खोटेपणांतलो
आनी सर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी आनी तुजे सोशिल्लो वेगळो सरूंक कधीच निर्मनाका. मरण पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ओपळे आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळून. Jezu म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनी जशें उदक, उज्या दिव्याक बोल भिजलेचें, योद्राक चलून बोल उबेचें, उज्या दिव्याक बोल भिजलेचें, योद्राक चलून बोल तुझे बगोर मागना जिवीत, नावो जेजू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत, नावो जेजू आनी पदवी. मिठाव जेजू पुनाकासाय, della ponti della vine, Catololo ruka kando, Bigololo gurisano, Catololo ruka kando, Bigololo gurisano. Tuझे बगोर मागना जिवीत, नावो जेजू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत, नावो जेजू आनी पदवी. जेजू म्हाका तूं जावन आसाय, अरण्यांतलो स्वादीक माना. Jepoczyco ucia kamo, Izraelacie korpa uda. Jepoczyco ucia kamo, Izraelacie korpa uda. Tuझे bogor magna jiवीत, नावो जेजू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत, नावो जेजू आनी पदवी. Tudia Deva, Paik sasnaci sovos kaidi, Anitaka sasnaco uswar pur soru.
시온한 대바 tuji tus korunta akoi kelio angolio Jerusalem palun diujo tus amsi vinotihai papi monis tu jehi pautolo dunia deva paik sasnaci sovos kaiti anitaka sasnaco usuar por zoro. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, मनान घुसपलोल्या पूर्ण संतोष बरी जाल्ल्या शिसां परी ह्या सर्गीच्या जेवणान पुनर्जीवन जेजूक आमी बाबार्थान देखला फुडला आनी मोगान वेंगयला. हे देवळ भाग आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. ताच्या कोश्टा मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो अर्थ समजून दिसान दीस आमची मनां उगड आनी आमचे भोंवतणी आशिल्ल्या मनशां मदें भोगसणे आनी नवें जिवीत दितल्या जेजूक ताचे आज्ञा प्रमाणे साक्षी दिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. अशें बसूया. Good evening. Felicio Francisco Timoteo Faria and loveling called Felix. It goes by how big the name is. That's how big of a heart he had. A man with holding dignity and prosperity. He showered humbleness and gratitude towards anybody who approached him. Papai, you in your own beautiful methods taught all your loving children and grandchildren how to respect and always put forward a helping hand to a person in need. You were the pillar of our family, to someone we could look up to and turn to for guidance. The Almighty has said, do good deeds while you are living on earth, so you may be judged in trial. Papai lived doing good each of every day of his life till the end. Today, the day is come to bid adieus to our loving Papai, as much as it hurts to willingly say goodbye to your image in the form of your body. We are glad that now you will still continue to be in our midst as an angel, always watching our backs and blessing our ways. On behalf of our family, I would like to extend my thanks towards everyone gathered here today and to the priests, Father Alex, Father Aaron, and Father Basil. Also, a special thanks goes out to the choir today. Not to forget the respectful doctors back there at Remanso Hospital for giving their absolute best and a helping hand during the hours of a need. Adios आमच्या चोडा मोगाच्या बाबाय. आमी तुजे मोगाचे णव नात्रां तुवें आमकां दिलो मोग आनी पुरबाय आमच्या काळजांनी सदांच आसतली. देवान तुज्या आत्म्याक स्वर्गीचें सूख दिवंक आमी मागता. उबी रावया.
मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबार्थाचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवणपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेलूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूं. परमेश्वरा आदितो कोरा. तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करूं. आब्रामाच्या गोपांक तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेलूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूं. परमेश्वरा आदितो कोरा. सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभोय. आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय. भोव दयाळ बापा, आमच्या बाबाचो फेलिक्साचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर बोरवाशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी थवेन भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची खूण आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा, आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती बाबार्थ्याच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या संगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगलीं सदांकाळ जियो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरून तुज्या येण्या वेली रोखसाक्षी तुका स्वागत करो आनी सर्गीच्या जेरुजल्या शारांत व्हरून पावो. चोत्राय ह्या बाबाची कूड आमी हांगासर इगोजेन धांपून आमी शिमित्रेन वेतल्या. ताच्या आदीं सगलो लोक पयलो भायर सरतलो आनी सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून भितर शिमित्रेन रावतले. कोणानूच भायर रावचें न्हय आनी उपकार करून मागता आमी SOP फॉलो करता. कोणाकूय वीश करचें न्हय आनी गोंयच्यांची ही मागणी जावन आसा तांकां वीश हात दिवचें न्हय. जाता जाल्यार पयस जावन तुमी तांकां भाव करचे. हांव मागता सगळे तुमी बरे भशेन मांडावळ सांबाळटले म्हूण. लोकां लागीं मागता आतां आमचे वॉलंटियर्स दाखयता ते भशेन भायर सरचे. देव बरें करूं. Galtatos var Jesu, mon
मोनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरचो जेजू जिणेचो सूर्य जेजू काळजाचो उजवाड जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरचो जेजू जिणेचो सूर्य जेजू निर्भागी आमची काळजां कालोखान बुडून आसली निराशी दुखा बोरी आवची दुचुके साली काळजाचो उजवाड जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरचो जेजू जिणेचो सूर्य जेजू काळजाचो उजवाड जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोरचो जेजू जिणेचो सूर्य जेजू आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणा चोरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याच्या अधीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करो. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासणाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलें आमच्या बाबाक सासणाक जिवीत दी. आपले पाप रडटल्या चोराक तुवें सोर बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यान घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या सोम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय. ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. बाबार्थाचे बुजवणीन आनी सासणीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर दी. सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्या मागणे बरोबर म्हणया.
आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां भोगोस, आनी आमकां जाणीक पडूं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना, तुज्या मेल्ल्या चाकराची ताकलूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाळोवंक ताका मन आसलें. खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यांत एकठांयलोय तेच परी तुजे काकलुतीन स्वर्गीय देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं शासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभोय. मोर होनो जिवितान काळीज आमचे अंतरेका निरंतोरी बागीची मोनांतले उजोन येता जोगांत आमी मोरदेची चलता तुकाच्या कोणाक आमचे गोर दोरांचो गांव आमचे सुख स्वर्गा राजा.